सगळ्यात पयलीं हांव म्हज्या वाचकांक, म्हज्या प्रकाशक तशेंच म्हजे पेडण्याचा सामारा हें पुस्तक तयार करपा खातीर आनी तें काडपा खातीर जाणी म्हाका प्रोत्साहन दिलें, जाणी म्हाका उर्बा दिली, त्या म्हणजे सगळ्या घरच्यांक, म्हज्या इश्टांक आनी सगळ्या म्हज्या वांगडच्यांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमच्या माये मोगाक लागून, तुमच्या आशिर्वादाक लागून, तुमच्या प्रोत्साहनाक लागून आयज म्हजें पुस्तक दिल्लीक पावून ताका साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार प्राप्त जालो. ही म्हजे खातीर खूब खोशयेची आनी आनंदाची गजाल. खोशी जाल्याच, पूण खोशी जाता आसतना एके वटेन तितलो खांद्याचेर भार वाडला, कारण साहित्या खातीर आतां सतत योगदान म्हाका दिवपाची जबाबदारी तितलीच म्हजेर वाडिल्ल्या कारणान साहित्या खातीर सतत योगदान दीत रावतलो हातूंत मातूय दुबाव ना. पूण हो पुरस्कार जो आसा तो म्हाका वैयक्तीक नासून, म्हज्या पुस्तकाक नासून, पुस्तकांत जी बोली भाशा हांवें वापरल्या, खास करून जी पेडण्याची बोली भाशा हांवें वापरल्या, त्या बोली भाशेक, त्या पेडण्याकाराक आनी ह्या पेडण्याच्या संस्कृतायेक जावन आसा इतलेंच हांव सांगता. आनी म्हज्या पुस्तकाक तुमी भरभरून मोग दिलो, उपाट मोग दिल्ले कारणान तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.